दैविक शब्द देवा मोजा बापा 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 मोनात मोजाय रास तुझे का मोनात मोजाय रास तुझे कर मोनात मोजाय रास तुझे का मोनात मोजाय रास तुझे कर राव तू सदा पाव तू माका राव तू सदा पाव तू माका राव कोणासा तुझ्या येण्या राव कोणासा तुझ्या येण्या राव तू सदा पाव तू माका राव तू सदा पाव तू माका राव कोणासा तुझ्या येण्या राव कोणासा तुझ्या येण्या दैविक मोगा जेसु मोजा सौम्या दैविक मोगा जिसु मोजा सौम्या दैविक मोगा जेसु मोजा सौम्या दैविक मोगा जिसु मोजा सौम्या काळजात मोजाय बिडा तुझे का काळजात मोजाय बिडा तुझे कर काळजात मोजाय बिडा तुझे का काळजात मोजाय बिडा तुझे कर राव तू सदा पाव तू माका राव तू सदा पाव तू माका राम कोणासा तुझ्या येण्या राव कोणासा तुझ्या येण्या राव तू सदा पाव तू माका राव तू सदा पाव तू माका राम कोणासा तुझ्या येण्या राव कोणासा तुझ्या येण्या दैविक आज्ञा ये पवित्रात्म्या दैविक आत्म्या ये पवित्रात्म्या दैविक आज्ञा ये पवित्रात्म्या दैविक आत्म्या ये पवित्रात्म्या कुडीत मोजाय कुरपेत माका भो कोडीत मोजाय कुरपेन माका भोर कुडीत मोजाय कुरपेत माका भो कोडीत मोजाय कुरपेन माका भोर राव तू सदा पाव तू माका राव तू सदा पाव तू माका राव कोणासा तुझ्या येण्या राव कोणासा तुझ्या येण्या राव तू सदा पाव तू माका राव
राखोणसा हांव तुज्या येण्या राखोणसा हांव तुज्या येण्या राखोणसा हांव तुज्या येण्या आसकंतींत असलेल्यांक बेजाऱ्यांची येतल्यांक भेंबेरांत कवजेनी आखांत आसन कवजेतल्यांक महात्नी पदकाच्या कोंडांनी पडून ह्या निराश जावन एकसुरपण बघून देदस्पर जावन ह्या कोणाक एका ताचे बांदपास बंदड मात्रणी कसलें गुलामपण कसलें अस्कत काय ह्या घडये तुका दोस्ता तर कुडींत ह्या तुज्या जिवा भितर ह्या तुज्या आत्म्याक कितेंय जावं प्रपातखा वरवीं तुजो आत्मो शेळला तर एकलो आसा तुका आनी म्हाका आमकां आज परत आपोडणो बरो करूंक सावकासाय दिवंक हळू करूंक सुटका दिवंक सोडवून दिवंक महात्मे सर वायटांतले राखोंक आनी सांबाळूंक तसो जावन आसा सोमी सोडवणदार आ सोडवणेची बसवणी ताणें केल्या तो बुजोवन दिवंक तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक तयार आसा ताका वळखतल्यांक ताका सत म्हणटल्यांक ताका उलो मारतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताजेर भावार्थ बरोसपातीन विश्वास दवरून ताजे सशी येतल्यांक आज तो बुजोवंक तयार आसा धैर्य दिवंक तयार आसा तुका सुटका सोडवून दिवंक तयार आसा देखून तो आज ताणें बुजोवन दिया आपल्या परजेक बुजोवन दिया म्हणून सरस्पर देव उलो दिता आनी खरो बुजोनदार जावन बापान आपल्या पुताकच धाडलो तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक सोडवून दिवंक तो आपल्या परजेक पातकांतलें सोडयतलो म्हणटा देवाचे उतार देखून जेजूनी उलो दिला कश्टांतलो न्ही येया वजन वळितलो न्ही येया विशय दिता म्हणून तुमचें जूं तुमचो भर तुमचें वजें म्हाका दिया आनी म्हजें जूं तुमी घेया म्हजे लागचें तुमी शिका हांव बळ्या आनी काळत्या काळज आसो आनी तुका विशय मेळटलो म्हणालो जेस ताजे सशें आयिल्ल्यांक तो विशय दिता ताजे सशें आयिल्ल्यांक तो बुजोवन दिता धैर्य दिता ताजे सशें आयिल्ल्यांक तो पातकाच्या बॉक्सांनी दिता आनी नव्या जिविताक तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती करता देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर जेजून साडला म्हणयत ताणेंच तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिला त्या आपोवण्या पाळो दिवन तूं आनी हांव आमी आयले जेजू सरशी देखून ताच्या सशें आयिल्ल्यांक तो बुजयता सोडयता गूण करता पडटा सांबाळटा बक्षिता चलयता मात न्ही तुका आयकता तुवें ताका भावार्थान उलो मारीसय तुवें ताका सत्मा दिसय मात न्ही ताज्या आपोवण्या पाळो दिवन तुवें ताजे सशी धांवून येसय न्ही कोणी सांगता म्हणून तुज्याच कुशेन भावार्थान कित्याक ताजे सशी मात्र आसा तुका जिवीत ताजे सशी मात लागता तुका काकळूत आमी आयकलें आज परत परत ताज्या दयेन ताज्या काकुळतेन ताणें आज आमकां सोडयला ताजो आत्मो ताणें आमकां देणे जावन दिवन आज आमकां ताणें देवाचें भुरगीं केलां परत देवाच्या दयेजाचे वारसदार ताणें आमकां केल्यात ससनाच्या जिविताक ताणें आमकां तयार केला देखून सदांच सोम्याच्या एकवटांत रावूंक कुशीवरी आनी गाबयां जेजू आपयता म्हाका आनी तुका आनी म्हाका जेजू आपयता
Jesus aperta, Jesus aperta, makane tokane maka, Jesus aperta, Jesus aperta, Jesus aperta, makane tokane maka, Jesus aperta. Jesus buswandar, Jesus kakuldar, Jesus buswandar, Jesus kakuldar. Jesus podvedar, Jesus sodvandar, Jesus podvedar, Jesus sodvandar. Jesus buzaita, makani tokani maka, Jesus buzaita. Jesus buzaita, Jesus buzaita, makane tokane maka, Jesus buzaita, Jesus buswandar, Jesus kakoldar, Jesus buswandar, Jesus kakuldar, Jesus podvedar, Jesus sodvandar. Jesus podvedar, Jesus sodvandar. Jesus gun karta, Jesus gun karta, makane tokane maka, Jesus gun karta, Jesus gun karta, Jesus gun karta, makani tokani maka, Jesus gun karta. Jesus buswandar, Jesus kakuldar, Jesus buswandar, Jesus kakuldar. Jesus podvedar, Jesus sodvandar, Jesus podvedar, Jesus sodvandar. Jesus sodaita, Jesus sodaita, makani tokani maka, Jesus sodaita. Jesus sodaita, Jesus sodaita, makane tokane maka, Jesus sodaita, Jesus buswandar, Jesus kakuldar, Jesus buswandar, Jesus kakuldar, Jesus podvedar, Jesus sodvandar. Jesus podvedar, Jesus sodvandar. Jesus aporta, Jesus aporta, makane tokane maka, Jesus aporta, Jesus aporta, Jesus aporta, makani tokani maka, Jesus aporta. Jesus buswandar, Jesus kakuldar, Jesus buswandar, Jesus kakuldar. Jesus podvedar, Jesus sodvandar, Jesus podvedar, Jesus sodvandar. Jesus abalta, Jesus abalta, makani tokani maka, Jesus abalta. Jesus abalta,
जेजू सांभाळता म्हाका नी तुका तुका नी म्हाका जेजू सांभाळता जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू बक्षिता जेजू बक्षिता म्हाका नी तुका तुका नी म्हाका जेजू बक्षिता जेजू बक्षिता जेजू बक्षिता म्हाका नी तुका तुका नी म्हाका जेजू बक्षिता जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार तुझ्या म्हज्या आमच्या एकल्याच्या जिवितांत एका ना एका दिसा एका ना एका घडये भिरांत म्हणले तुका आनी म्हाका आमकां दिसता पूण त्या जेजून परत परत हर एक फावटी तुका आनी म्हाका आमकां बुजोवन दिल्या धैर्य दिलां सांगून भियेनाका 360 फावटी पळयत पुस्तकांत बरोवन घाला आकांतांत हांव तुजे लागीं आसा हांव तुका राखता हांव तुका निवारता तूं म्हाका उलो मारतना हांव तुका आयकता वायटा विघ्नांतले हांव तुका सांबाळटा लांब आग देवन हांव तुका ददोश करता म्हणा महात्मे म्हज्या जैते हांव उजव्या हातान हांव तुका खोल धरता म्हणा उदकांतल्यान चलतना तूं बुडसो नाय उज्यांतल्यान चलतना तूं ओलपोवचो नाय त्या उज्याच्यो जिबो तुका लासूंक खंडीत साथ दिना म्हणटा सरस्पर जायते दाखले आसात पळयत पुस्तकांत शाद्राक मेशाक आनी अबेदनागो उज्यांत आसले जाल्यार ते लासूंक ना दानियल त्या सिंहाच्या दोलींत आसलो तरी त्या सिंहांनी ताका ग्रासूंक ना इस्रायल परजा तांबडो दर्यो उतरून वताना त्या दर्यांत तांकां उदकांत तांकां बुडोवंक ना जायते जायते दाखले आसात कित्याक सरस्पर तांकां राखता आनी सांबाळटा आनी जें कितें ताणें बसयलां तें तो करतास कित्याक तुका आपोवणें दिल्लो देव तुका बसयल्लो देव विश्वासी म्हणटा देवाचे उतार आनी तें तो करतलोच म्हणून सांब पावल सांगता आब्रामाक ताणें बसयल्लें आकाशाच्या नखेत्रां बरी दर्या तडेर आसल्यार रेवे बरी ताजी संतत वाडयतलो म्हणून बसयल्लें मात्र न्ही ती बस देवान पाळली इस्रायल परजेक ताणें बसयल्लें मोव आनी दूद वालच्या त्या देशाक हांव तुमकां व्हरतलो म्हणून आनी ताका विश्वासी रावलेल्यांक खंडीत जावन ताणें व्हरून पावयलें हर एका झुजांत देवाच्या भक्तांक ताणें बसयल्लें तुमी शांत राव हांव तुमच्या पक्षान झुजतलो म्हणून त्या झुजांत ताणें तांकां जैत जोड दिलें तुका आपोवणें दिल्लो देव विश्वासी म्हणटा देवाचे उतार केदींच ताज्या बसवण्याचेर दुबाव नाका बदलाक ती बसवणें परत परत तुज्या उगडासाक हाड आनी तुज्या जिवितांत जें कितें देवान बसयलां तें जारी जातलें केवळ तुवें आनी हांवें ताज्या उतरां पाळो दिल्यार ताका मानता तेंची जिवीत जियेल्यार ताजे उपादेश पडल्यार ताजी खुशी स्विकार केल्यार खंडीत जावन कितें ताणें बसयलां तें तुका तो दितलोच तुज्या जिविताच्या ह्या पयनार खंयच्याकच कित्याकच तूं भियेनाका कित्याक पेद्रू जेन्ना पर्यंत ताची दिश्ट जेजूचेर आसली तो भियोंक ना पूण ती दिश्ट कान उदकाचेर घालता तो भियेलो आनी बुडलो सबार फावटी आमची दिश्ट जेजूचेर दवरच्या बदलाक आमच्या कश्टांचेर कंतीचेर बेजाऱ्याचेर ह्या आमच्या पिडेचेर
आमच्या दुस्मानाचेर दवरून आमी जियेता तर आमी बुडटा. पण आमचे दिश्ट जेजूचेर कंसवन कशें दाविद्रान सदांच सरस्पराक आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो. देखून दाविद्राय जैतवंत जालो. जैत ताका जोड दिलें सरस्परान, जाचेर ताणें आपलो विश्वास दवरलो. देखून तसो जेजू आज तुका आनी म्हाका आमकां बुजोवन दिता, धैर्य दिता आनी म्हणटा भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. देखून तुका आस तूं जेजूच्या पांयां तळा हाड. आनी हेर एका घडी जें कितें तुका जसता, चिंतना रुपार, उतरां रुपार, भोगना रुपार, करण्या रुपार, दुस्माना रुपार, ताळण्या रुपार, पातकां रुपार, ह्या खंयच्याय अस्कतकाय रुपार, ह्या तुज्या जिवितांत तुका दिसतात फोंड, ह्या पणकुलां, ह्या तुज्या जिवितांत उबारल्याय तुवें दोंगर, गुडे, पर्वत, ह्या कितें तुका तुज्या जिवितांत हर एक घडी वंस ह्या सकल मन दिसता, तेन्ना तुकाच तूं हाड जेजू सरशी आनी पळय, तो तुका कृपा दितालो, ताजे काकलो तो तुका दाखयतालो. पूण अधर्मांतावन पयस राव, पातकांतावन पयस राव, आनी जें कितें आमी आयकलें मितीन नितीन भक्तीन तूं ताका लागीं सर आनी कितें तो सांगता तें करून कुशीवर, आनी पळय सदांच तुका ताजो आदार लाभतलो. देखून भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा म्हणटा जेजू. आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा, येनाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. मुखार तूं सर दवरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात. आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा, येनाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. तुका दिसताना खंत तुका भोगताना, भें तुका दिसताना खंत तुका भोगताना. एक सोरो आसन कोण नासताना उदास जाताना केदींच सणसोना, केदींच सणसोना, केदींच सणसोना, केदींच सणसोना. येनाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा, येनाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा.
पीडा दुःख येताना कष्ट दुःख दोस्ताना पीडा दुःख येताना कष्ट दुःख दोस्ताना निराश जाऊन भरवसो संताना पाकेनी सुकोन सलमोनी येताना केदीन सणसोना केदीन सणसोना केदीन सणसोना सणसोना येनका जाबळा असाय तुमच्या पायातळा येनका जाबळा असाय तुमच्या भस्मान घेताना सैतान नाडताना भस्मान घेताना सैतान नाडताना पात्रात पडून खाली सणसोना केदीन सणसोना केदीन सणसोना येनका जाबळा असाय तुमच्या पायातळा जाबळा असाय तुमच्या पायातळा मुखातूस धरून म्हजो हाव दिता तुका हांव म्हजो सांगा मुखातूस धरून म्हजो हाव दिता तुका हांव म्हजो सांगा येनका जाबळा असाय तुमच्या पायातळा येनका जाबळा असाय तुमच्या पायातळा Coerență Jezuca साध्य जाल्लें कितेंच ना ते क्लस सगळ्या संवसाराचो सोमी सोडवंदार तारक तो एकलो मात तुका आनी म्हाका आमच्या जिवितांत तारण हाडूंक शकता हें तारण ताच्या उतरां मारिपात रक्ता मारिपात आनी पवित्र आत्म्या मारिपात मात्र साध्य जाता ताज्या उतरां वरवीं तो आमचे थंय भरवसो भावाटपातेनी विश्वास उपजासो करता ताजें रगत वारोवन तो आमची सरपातखां धुवन नितळ करता आनी ताजो पवित्र आत्मा आमकां देण्यार पार दिवन परत तो आमकां अशें करता देवाचें भुरगीं जावन
देखून ही सुटका ही सोडून तुका पयशां वरवीं न्ही, मोलादीक मोतयां वरवीं न्ही, भंगारा वरवीं न्ही, ह्या रुपया वरवीं न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां. देवाचें उतर सांगता, आई बाबेन खातावी निर्दोशी निश्कळंक पवित्र जाल्ल्या त्या शेळयेच्या रक्ता वरवीं. आज पळ्यांनी गीत देवाच्या उतरान आमकां वाट उक्ती केल्या, सोडवणेची वाट. आनी ती सोडवण कशी ताणें आमकां जोड दिल्या म्हणल्यार आमकां दाखोवन दिलां. ताच्या कुर्साच्या मोरणा मुखांत रक्ताच्या वारोवण्या मुखांत. ती सुटका ताणें आमकां जोड दिल्या आमच्या पातकांतावन, पिडे शिडेतावन, खंयची बेजारांतावन. मात्र न्ही आमच्या भितर आसल्या ते राग, द्वेश, क्रोध, अहंकार, गर्व ह्या सर्वांतावन, ह्या आमच्या राहिल्या कश्टां संकश्टांतावन, ह्या दुस्मनांच्या त्या मोस्त्रांतावन, द्वेशांतावन, रागांतावन, सर्ताच्या सैतानाच्या कुतांत्र्यांतावन जेजून ताच्या अमोलीक रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवण जोड दिल्या. आज हें सत आमी मानून घेसय. तकलोसो तुजो म्हजो आमचो स्वामी, सोडवंदा, रक्षक, तारोक. आमी जायते फावटी आयकलां हें एक नांव शिवाय दुसरें खंयचेंच नांव ना आख्ख्या संवसारांत तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवून दिवचें तसलें ना. आनी तेंचें नांव जावन आसा जेजू म्हणलें ना. देखूनच ह्या नांवांत आसा तुका आनी म्हाका आमकां पातकाच्या बॉक्सांनी मात्र न्ही संपूर्ण सुटका. आनी त्या वरवीं जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां राखून आसा जिवीत भरून भरून उमतोवच्या त्या मापान. तेंच जिवीत परत जोडचे खातीर आमचो भावार्थ जेजू तें घट करया. त्याच भावार्थान आमी सत्मान्या आनी गवया. ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ. ಬೆಳ್ಳಿಯಿಂದಲಲ್ಲ ಬಂಗಾರದಿಂದಲಲ್ಲ, ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ. ಬೆಳ್ಳಿಯಿಂದ ಅಲ್ಲ ಬಂಗಾರದಿಂದ ಅಲ್ಲ, ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ. ಬೆಳ್ಳಿಯಿಂದಲಲ್ಲ ಬಂಗಾರದಿಂದಲಲ್ಲ, ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ. ಬೆಳ್ಳಿಯಿಂದ ಅಲ್ಲ ಬಂಗಾರದಿಂದ ಅಲ್ಲ, ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ. ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ರೋಗದಿಂದ ದುಃಖದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ರೋಗದಿಂದ ದುಃಖದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ಚಿಂತೆ ನಿರಾಶೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ಚಿಂತೆ ನಿರಾಶೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ. ಬೆಳ್ಳಿಯಿಂದಲಲ್ಲ ಬಂಗಾರದಿಂದಲಲ್ಲ,
ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಬೆಳ್ಳಿಯಿಂದ ಅಲ್ಲ ಬಂಗಾರದಿಂದ ಅಲ್ಲ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೋಪದಿಂದ ತಾಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೋಪದಿಂದ ತಾಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕಷ್ಟದಿಂದ ನಷ್ಟದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕಷ್ಟದಿಂದ ನಷ್ಟದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ದ್ವೇಷ ವೈರಾಗ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ದ್ವೇಷ ವೈರಾಗ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಬೆಳ್ಳಿಯಿಂದಲಲ್ಲ ಬಂಗಾರದಿಂದಲಲ್ಲ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಬೆಳ್ಳಿಯಿಂದ ಅಲ್ಲ ಬಂಗಾರದಿಂದ ಅಲ್ಲ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಬೆಳ್ಳಿಯಿಂದಲಲ್ಲ ಬಂಗಾರದಿಂದಲಲ್ಲ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ जिजून सापोन दिला कष्टातल्यान हे वजन वयुतल्यान हे विषय दितलो तुमकां म्हणून देखून जिणेंतल्या कश्टां वेळार आमच्या दोळ्यांनी जेन्ना दुखां भरतात सुखी आसा दुखी आसा पूण रचलेलो देव आसा तुजें दूख सुखांत बदलचो तुजे सलवणी जैतांत बदलचो तुझे मरण जिवितांत बदलचो तुजो काळोख उजवाडांत बदलचो तें होगडायल्लें सखड परत त्या सगळ्यांच्या ग्रेसकायेंत बदलून तुका परत जीव दिवचो सरस्पो देव तुजे सवें आसा देवाचे उतार सांगता त्या भाशेन ताका असाध्य म्हणलें खंयचेंच ना साबार पावटी आमी देवाची परिक्षा करता आमचो भावार्थ ताजेर दवरन ताचे शिवच्या बदलाक आमी मनशांचेर भावार्थ दवरून ह्या मनशांच्या हातांत पडोवन जायतें होगडोवन मागीर निमाणें देवाक सोदून वेता पण आज तुका आनी म्हाका कसत कळीत जालां देखून जेन्ना तुज्या जिणेच्या पैनार खंत ह्या बेजारा इराराय ह्या निरासपण ह्या सलवणी ह्या खंयचें दूख ह्या खंयचोय नश्ट संकश्ट पिडा शिडा ह्या दुस्मान ह्या कसलें गुलामपण तुका दोस्ताना तुज्या उडासाक हाड दावीद रायाक लाभली शांती समाधान सरस्वतीच्या मंदिरांत ताच्या पांयां तळा हान्नाक लाभली शांती त्या देवाळांत सम्याच्या पांयां तळा मात्र सिमियोनाक जावं दी या अन्नाक जावं दी तें भाग फाव जालें सम्याक पळोवचें तें भाग देवाळांत मंदिरांत देखून गळ्या करिनाका तुकाच तूं हाड सुम्याच्या पांयां तळा आनी ताजे समोर बसून ताका तूं पळय भावार्थाच्या दोळ्यांनी कंगाल जायनाका चंचल जायनाका कित्याक ताणें सांगलां देवाचेर विश्वास दवर म्हजेर विश्वास दवर तुमी कळवळचें न्ही कंत काडचें न्ही भियोवचें न्ही म्हणून
मात्र ताणें तुका आनी म्हाका आमकां बसवणी केल्या. हांव आसां तुमचे सण सदां काळ संवसाराच्या आखेर पर्यंत म्हणून. आवय सांडीत बापाय सांडीत हांव तुमकां सांडचो ना. हो संवसार सांडीत तरी हांव तुमकां सांडचो ना. तुजी म्हणली भाव भयणी आवय बापाय ह्या इश्टा इश्टिन्यो ह्या तुजी पत्येनेची तुका सांडटीत तरी हांव तुका केदींक सांडचो ना म्हळां सोम्यान. देखून जिणेंतल्या कश्टां वेळार दोळ्यांनी जेन्ना तुजी दुखां तुका दसतात रसलोलो देव तुका आसा तुजे समोर. चंचल जायनाका कंगल जायनाका तुकाच तूं हाड ताच्या पांयान तळा आनी पळय कशें तो तुका बुजयतलो मात्र न्ही तुका वाट दाखयतलो आनी तुका सर कश्टांतले निवारतलो. देखून त्या जेजूक आमी आयकून ते रादीक जावया आनी गावया. Lagin sa
आसतना पोरिया लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या आजी अरण्यात एक ताळो बोब मारता सुम्याची वाट तयार करा म्हणून ताच्या पयनाक एक रस्तो नीट खरा म्हणून आनी आमी आयकलें हर एक पलखें बरोवन दी हर एक दोंगर समतट्ट जावं दी ऊन सकल आसल्या स्वत्य सकट सपाट जावं दी म्हणून आनी ह्या घडये तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कितें आसा पलख्या रुपार पुणकुल्या रुपार पोंडा रुपार कितें तें तुका धरणीक शेवटयता तुज्या जिणेंत तुका धरणीक शेवटयलां म्हणलें कसलें चिंताप तुजें तें आसा तुज्या पातकान गी तुज्या अस्कतकायेन गी तुज्या बेजबाबदारीन गी ह्या तुजें तें आसल्या त्या खोट्या सवयांनी गी खंयच्यो त्यो सवयो तुका आसता विचार त्या सवया वरवीं तूं आसकला पडलाय ह्या त्या तुज्या इश्टागाती वरवीं तुवें धरणीक शेवटलाय ह्या तुज्या त्या बेजबाबदारी वरवीं परत परत तूं धरणीक शेवटताय कितें तें तुका आज त्या पालक्यान लोटून घाल्ल्या बरी पोंडांत पडिल्ल्या बरी तुज्या जिवितांत कसलें ती घडिता कसलें ती तुजी चिंतना या कसलें तुजी ती भोगना या कितें त्यो तुज्यो येवजण्यो त्या वरवीं तूं पोंडांत पडला आमी तुका बगता तुका आसता जेजू मुखार हाड या कितें तें तुका आनी जेजू हाड रावलां एका दोंगरा रुपार पर्वता रुपार गोड्या रुपार धांव हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप गी गर्व गी अहंकार गी स्वार्थ गी द्वेश गी परिकपणाची बोगनां गी नाबोगसांनी गी ह्या संवसाराची जानवां ह्या ग्रेस काय धूड भंगार गी पदवी अधिकार गी ह्या तुवें आशिल्लें तें संवसाराचें कितें तें जावं दी कितें तें तुका आज हाड रावलां एका घोड्या भाशेन पर्वता भाशेन तें खाड आनी समतट्ट कर म्हणटा देवाचें उतर ह्या कितें तुज्या जिवितांत कोणाक वयर दवरलां कोणाक सकलाक घालाय सकटां सांगाता समान रितीन भाव भयणी भाशेन कशें देव पक्षपात करिना सगळ्यांचेर आपली दिश्ट लायता त्या भाशेन जीव कितें तुका सोडिना जावं परो थोड्यांनी केलें बरेंपण तुका तांकां वयर दवरूंक करता ह्या थोड्यांनी तुका दुखयलां देखून तांकां तूं सकला घालूंक पळयताय ह्या खंयच्या रितीन तुका ऊन सकला म्हण दिसता तुज्या जिवितांत तें सापाट जावं दी म्हणटा देवाचें उतर आनी त्या दळा मात्र तुजें सोशें इल्ल्या वेळार तुजी पिडा गूण जाता तुजीं पातकां बोगसतात मात्र न्ही पण त्याच्या त्या प्रकाशा बरी तुज्या मुखामळ पड जळटा देखून आज जेजून तुका म्हाका आमकां वाट उक्ती केल्या ताका होम बालयो नाकात ताका तुजो उपास ह्या दंडवण्यो प्राजीन नाका पूण ताका तुवें नीत पाळलेली जाय ताका तुवें सगळ्यांक तांच्या गरजांत समान रितीन पावल्लें जाय देखून ताणें तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक ताणें उलो दिला वय कितें आसा तें हेरां सवय वांटून घे मात्र न्ही हेरांच्या गरजांत पाव विधवेक आनी अनाथांक तांचो पक्ष घे मात्र न्ही कोणाचें जुलम चलयनाका कोणाक उठ बस करिनाका कोणाचेर पदवी तुजी दाखयनाका बदलाक आसलें तूं वांटून घेताय तर तुजो संबंद देवा कडेन तशेंच सर्वां कडेन पेल्या कडेन तूं सारको करून घेताय तर वय पांत्या बरी तुजी वय मुखामळ पर जळटलें तुजें घाय बेगीन बरें जातलें आनी सरस्वतीचो प्रकाश तुजेर फांगतलो म्हणटा देवाचें उतार देखून ह्या घडये तसलें एक मौन तुजें आनी म्हजें आमचें जावं दी कालत्यापणान सद्यापणान बळेपणान ह्या घडये आमकां समी जेजू मुखार हाडया आनी देवाच्या उतरां प्रमाणे कितें देवाक मानवता तेंच करूंक आमी खुशी व्हरया आनी खंडीत जावन जेन्ना आमी ताज्या पांयां तळ येता फाटी वेताना खाली येता आनी वेच्चे नांव
बद लागता जो आदाराची कृपा जोडून माने कुडीची मोतीची घालता आत्म्याची बरी भलायकी जोडून आमच्या कुडींत जिवांत आत्म्यांत निर्दोशी जावन पवित्रपणांत भगवंतपणांत आमी जिवंक आमकां वाट उक्ती जातली देखून ह्या घडये जेजूच्या पांयां तळा आमकां आमी दिंबेर पडोवन ताका लागीं सरी आनी गावया ए ह्या जेजू सरशी कश्टांत येल्यान जेजूक आपडा तुमी पिडेस्त लोकांनो ताका उलो मारा ताचो सांगात सोदा बेजाराय निरासल्ल्या भावा भयणीनो Jesusशी कष्टात येल्यानो जेजूक आपडा तुमी पिडेस्त लोकांनो जेजूसरशी कष्टात येल्यानो जेजूक आपडा तुमी पिडेस्त लोकांनो ताका उलो मारा ताचो सांगा सोदा बेजारा निरासल्ल्या भावा ताका उलो मारा ताचो सांगात सोदा बेजारा निरासल्ल्या भावा भयणीनो जेजू ल्हान व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पत्त्यांचो जेजू आमा सर्वांचो जेजू ल्हान व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पत्त्यांचो जेजू आमा सर्वांचो जेजू ल्हान व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पत्त्यांचो जेजू आमा सर्वांचो जेजू ल्हान व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पत्त्यांचो जेजू आमा सर्वांचो ससाय मागा ताची कृपा जोडा एकसुरपणान जियेलेल्या गरीब लोकांनो ताची ससाय मागा ताची कृपा जोडा एकसुरपणान जियेलेल्या गरीब लोकांनो जेजू ल्हान व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पत्त्यांचो जेजू आमा सर्वांचो जेजू ल्हान व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पत्त्यांचो जेजू आमा सर्वांचो जेजू ल्हान व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पत्त्यांचो जेजू आमा सर्वांचो जेजू ल्हान व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पत्त्यांचो जेजू आमा सर्वांचो अनाथांक दिता जिविता आसरो सुलवलेल्यांक दाखोवन दिता वाटो जैताची अनाथांक दिता जिविता आसरो सुलवलेल्यांक दाखोवन दिता
सैताच्यो माझी कुशी सदा ताचो आदार जोडा सांडून गेल्ल्या शेळयांचो खरो गवळीको माझी खुशी सोदा ताचो आधार जोडा सांडून गेल्ल्या शेळयांचो खरो गवळी तूं जेजू ल्हाना व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पात्यांचो जेजू आमा सर्वांचो जेजू ल्हाना व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पात्यांचो जेजू आमा सर्वांचो जेजू ल्हाना व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पात्यांचो जेजू आमा सर्वांचो जेजू ल्हाना व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पात्यांचो जेजू आमा सर्वांचो एकलो सुमितो रुदांतरच्या दुबळ्या धाकट्यांक खरेंच पुजोनसो पक्की मनशांक बोगसूनसो एकलो सोमितो रुदांतरच्या दुबळ्या धाकट्यांक खरेंच पुजोनसो ताका लागीं सरा ताचो पातलाव करा सर्गानी संसाराचो एकलोच धनी तो लागीं सरा ताचो पाटलाव करा सर्गानी संसाराचो एकलोच धनी तो जेजू ल्हाना व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पात्यांचो जेजू आमा सर्वांचो जेजू ल्हाना व्हडाचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू आमा पात्यांचो जेजू आमा सर्वांचो सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सुवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उडास कान हांगासर तुमी मागले तांचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्या सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार उस्वाट जेजू संसाराचो बापाय तो वंशो सरकाराचो उस्वाट जेजू संसाराचो बापाय तो वंशो सरकाराचो सोमी तो वंशो सरपात्याचो पुत्रेदा देव सरस्नेसो सोमी तो वंशो सरपात्याचो पुत्रेदा देव सरस्नेसो जेजू तू मोजोराय जेजू तू म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें कसलाय